नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. ऊस सोडून सगळेच पिकतात संजीवनी वाठारात. नुस्त्या फाटोफाट शेतांची तयारी, पूण सरकारान उखलचो पडटलो अर्दो अर्थभार. जाल्यारच शेतकारांक सुगीचे दीस, म्हणटा राजेंद्र देसाय. फाटी घेवपाक लायता सस्पेंड केल्ल्या वीज कर्मचाऱ्यांचे सस्पेन्शन. एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियराचे युवा फॉरवर्डाच्या मेशीव उतर. निरपराध वीज कर्मचाऱ्यांनी घेतलो सुटकेचो श्वास. दुर्गाभाट वाठारात 6 महिन्या सावन चल्ल्यात उदकाचे हाल. आता मोर्चा बगर ना पर्याय. रवी गेलो, रवी बरोबर फोणेचे उदकय गेले. फोणेकार मारतात तकलेर हात. आणि आता खबरो विस्तारान. उसगांवच्या संजीवनी वाठारात आता ऊस सोडून सगळेच पिकपाक लागला म्हणपाक हरकत ना. निस्त्या फाटोफाट आता शेतकार भाजीपालो पिकोवपाक लागल्यात. आयकात नव्या युगाची नवी काणी. 45 ते 48 वर्सां धारबांदोडचो संजीवनी साखर कारखानो चल्लो. उपरांत कारखानो बंद जाल्ल्यान शेतकारांचे संवसारय कोडू जाले. करतले म्हणत अजून हो कारखानो परत चालू जालोच ना. लुकसाणीत चलता म्हणत 2019 वर्सा गोंय सरकारान साखर कारखानो बंद केलो. शेतकार लुकसाण भरपाय मागपाक लागले. साखरे बदला इथेनॉल प्लांट घेवन कारखानो सुरू करतले अशें BJP सरकारान सांगलें, पूण तें जालेंच ना. आता संजीवनी वाठारात लोक ताजें नुस्तें काडपाक लागल्यात. कांय जाणांनी कश्ट करून भाजीपालो पिकोवपाक सुरवात केल्या. ऊस शेतात आता रत्नागिरी जातीचे भात बी हाडून भाताची लागवड सुरू केल्या. हे शेतय तशें फायद्यात ना. देखून 50% कामगारांचो खर्च सरकारान भुजार घेवचो. शेतकार राजेंद्र देसाय मागता. आमचे फार्म आहा ते आगोद विलेजीन आसा, तशें कुमारडा विलेजीन आसा. आनी हांगासर पयलीं ही जमीन आसली ती सगळी ऊस लायताले. हांगा सगळे टोटल सगळे दिसता पळय सगळे हांगा ऊस येतालो. आनी संजीवनी शुगर फॅक्टरी धारमंडळा हांगा घालताले. तेन्ना जेन्ना फॅक्टरी बंद पडली तेन्नाच्यान आमी आतां हे हांगासर कितें तरी आमकां हे भरपा जाय म्हणून ते आमी आतां दुसऱ्या हेजेर पीक म्हणजे पोट भरपा जाय. कशें पोट भरूंक जाय. ऊस आसतना आमी वेवस्थीत चलताले, पूण आतां कितें आयडिया काडून म्हणून आमी भाजयेच्या हितून गेले. आतां ह्या वर्साक हांव म्हाका डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट आमचे शेतकी अधिकारी धारमंडळा ह्या ऑफिसांतल्यान आत्मा सावथ गोवा ह्या हितून फार्म स्कुलाचे अंडर तेंच्यांनी म्हाका बी दिलें. रत्नागिरी V7 म्हणून दापोलीच्यान तेंच्यांनी बी हाडून दिल्लें आहा म्हाका. त्या बद्दल हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा. तर आयज हे कितें तरी आमकां शेतकऱ्यांक जाय. फॅक्टरी आमची चालू जातली म्हणून आमी 5-6 वर्सां जाले तेंचे फाटल्यान लागले. मोर्चा काडले, भरपूर आमी त्रास केले, भरपूर त्रास घेतले. सरकारान आमकां भितर उडयले. तरी पूण आमकां आयज फाल्यां करून आश्वासनाचे सद्या दवरले. आनी शेतकऱ्यांचे कोणीच आमचे हित अजून सुद्दां हे करूना. ते आमकां जे कॉम्पिन्सेशन म्हटलें तें कॉम्पिन्सेशन मेळ्ळें. कॉम्पिन्सेशन मेळ्ळें म्हणून शेतकरी वयर सरना, तेंचें पोट भरना. जर शेतकरी हे करतलो जायत आयज शेतकऱ्यांची जमीन जी आसा ती थोडी पडींग जी आसा ती कितें तरी लागलेली जाय आनी तेजो मोबदलो शेतकऱ्यांक मेळूंक जाय. आयज फॅक्टरी बंद पडोवन कितलेशे फार्मर्स आमचे अशे म्हणजे कांय वेवस्था नासलेले अशे हे जाल्ले आसा. सगळे म्हणजे ऑलराउंड म्हणले तेवटेन सावले धरणाचे लोक काडून तांकां तेवटेन नेत्रावळी, वाडे, भाटी तेवटेन दवरलेले आसा. तांकां आनी खंय ऑल गोवा हितून दवरले. तेंचे सगळ्यांचे इतले हाल जाल्ले आसा सद्या म्हटल्यार कांयच करपाक सद्या परिस्थिती ना. म्हणून आतां आमी हेवटेन कितें केल्लें आमी आतां सद्याक आतां भाजी लावन थोडे हे करीता. पूण हांव एक म्हणटा शेतकऱ्याक आयज गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणटा गव्हर्मेंट आमकां म्हणटा की सरकार शेती लाया प्रधान देश थंय CM आमचो म्हणटा प्रधान देश प्रधान आमचो गोवा करुया हे करुया सगळें बरोबर आहा. आयज शेती लायता इतलो प्रश्न आसला. एक म्हणल्यार वायल्ड लायफ म्हणजे गवेर येता, डुकरां येता, मोर येता, शेकरे येता, सगळे येता. म्हणटकीर भाताक म्हणटा आतां आमी मोर येतले आनी थोड्या दिसांनी. आनी हें लायतलो जाल्यार आमकां भयंकर डिफिकल्ट. आतां म्हाजे 4 फावटी हितून ट्रॅक्टर भितर रोमलो तरी पूण हांव सोडूना, तरी पूण लायलें आनी आतां म्हाजें सक्सेसफूल जाल्लें आसा. एक्चुअली सगळो प्लॉट म्हाजो लावपाचो जालो पूण ट्रॅक्टर भितर वयता म्हणून हांवें तो आनी फुडें आनी दवरुना. कित्याक दुसऱ्या पावसानूय म्हाका साथ दिवंक ना. पावसूय ह्या वर्साक ना. तेन्ना गव्हर्मेंटान आमकां कितें मोबदलो दिवंक जाय. आनी एक म्हणल्यार आयज लेबर खंय पावला. आयज लेबर जो आसा तो 800 ते 1000 रुपया पर आमचो लेबर पावला म्हणजे पुरुष. आनी बायलो हे 600 रुपया पावल्ले आसा. तर आमी कितें म्हणटा जर शेती वाडोवपाक जाय जाल्यार तुमी आमकां बेनिफीट फार्मरांक दिवंक जाय.
तुमचं जसं पेमेंट वाडोवपाचो हांव कोणा ना म्हणना, पेमेंट वाडयात तुमी, पूण आमकां शेतकऱ्यांक म्हणून कितें मोबदलो दिया. आमी आतां हांव आतां शेतान वयता म्हाका खंय जिवाणें चावलें, म्हाका हांगा हें सेक्युरिटी कांयच ना, फाल्यां काय मेलो सुद्दां जाल्यार सेक्युरिटी कांयच ना हांगासर. तुमकां सगळें आसा, मेडिकल आसा, तुमकां TAD आसा, तुमकां गाडयो आसा, तुमकां पेट्रोल आसा, तुमकां पेन्शन आसा. आमकां शेतकऱ्यांक कितें आसा, पेन्शन ना कांय ना अशी परिस्थिती. आनी तुमी शेती लाय म्हणटा, पूण म्हाजें एकूच रिक्वेस्ट शेतकऱ्यांक सरकाराक की तुमी शेती जर तुमकां जाय आनी आमकां शेतकऱ्यांक जर तुमी वाचोवन धरतले जायत गोंयांत, हांव गोंयांतलेच उलयतां, गोंयांत तुमी वाचोवन धरतले जायत जाल्यार आमकां तुमी एक पेन्शन स्कीम करची पडटली. दुसरें, आयज आमचो लेबरचो पेमेंट जो आसा 1000 रुपया, तेजो तुमी 50% आमकां दिवचें पडटलें. 50% म्हणजे जो शेतकरी, हांव तें म्हणटा शेती कोण लायता तांकांच सांगता, तुमी जाय जाल्यार इन्स्पेक्शन करा. बेश्टेच तुमी शेती म्हणून हें कोण लायता तेंचें इन्स्पेक्शन करा आनी तेजो रिपोर्ट तुमी घेया आनी त्या प्रमाणे कितले लेबर लागल्या त्या प्रमाणे तुमी आमकां, आमी समज 1000 दिल्यार 500 रुपया आमी दिवपाचे, 500 रुपया गव्हर्मेंटान दिवपाची. ही स्कीम तुमी आमचे बेगीनच्या बेगीन लागा. कित्याक जमीन पडींग उरता ती आमी पळयता. आमची आतां साकोडी जमीन सगळी ऑल साकोर्डा म्हणल्यार आतां केदी पळय, साकोर्डा म्हणल्यार हांगासरल्यान तांबडी सुर्ला येयले, धारगे येयले, बोट्टर येयले, आगळोत येयली, कुमाडा येयले, पानशे येयले, दोंगरडा येयले आनी मळे येयले. हितून कितलीशी एरिया शेतवड आहा. पयलीं भरपूर शेतवड लायताली पूण आयज शेतवड ना. हेजें कारणूय दुसरें म्हणल्यार सांगता, जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता पळय तेन्ना एक खंयची तरी हेणी गव्हर्मेंटान हें केलें, तांकां फुकट तांदूळ दिवया आनी कितें दिवया, हें तुमी वायट केलें. फुकट तांदूळ दिवपाचें न्हू, दिलें सुद्दां जाल्यार तुमी हांगा जी पडींग जमीन जी आसा ती तुमी कसया, ती कसून तुमी आमी पळोवन मागीर तुमकां आमी कितें म्हणटा तांदूळ दितले. आयज तांदूळ सगळें फुकट मेळटा, कोण कामाक येना. गांवांत बसताना अशें हेवटेन भोंवता तेवटेन कोण मेळना हांगा लेबर. आमकां लेबर भायले हाडचे पडटा. हो एक मोठो आतां म्हाका सपोर्ट जाला. आमचे कुमाडाले आनी ओडकावडाले लोक हांगासर म्हाका मेळटा म्हणून म्हाजे हांगासर वेवस्थीत म्हाजे सद्या चल्लेले आसा आनी तेंचे हांव खरें आभारी आसा, त्या लोकांचे आभारी आसा. सस्पेंड केल्ल्या 3 वीज कर्मचाऱ्यांचे सस्पेन्शन फाटीं घेवपाक लायता अशें उतर वीज खात्याच्या एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरान दिल्ल्यान निरपराध वीज कर्मचाऱ्यांनी सुटकेचो श्वास घेतला. युवा फॉरवर्डाचो प्रेसिडेंट मॅथ्यू डिकॉस्टान खूपच प्रभावी रितीन हो प्रश्न हाताळ्ळो. वीज कर्मचाऱ्यांनी मॅथ्यूक देव बरें करूं म्हटलां. असताना घालपाक जाय की जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जालो तेन्ना हे लोक ना म्हणून घातल्या ते ना म्हणून घातल्या ते असं म्हणून घालूच ना कशी घातले तेव्हा तो मीटर चेंज करपाक गेलो तर तेजी थंय तो सपोज यू मेन्शन ना आयकोय तो मॉर्निंग ते फक्त तेचे बरोबर गेलो इतलेच आनी आपला खंय तो गाडयेन गेलो म्हणून तर ते रिप्रेझेंट आसलो हे घालून ताका कोणा घातलो ना आयकोय तो तेजे बरोबर काय विचारले तुवें हे घालता आसतना तेवूय घालपाक जाय. जेन्ना इन्सिडंट ऑकर जालो तेन्ना तो आसूंक ना आनी इन्सिडंट ऑकर जालो तेन्ना तो डॅमार रिप्लेस करपाक गेल्लो मिटर म्हणून. ना इन्सिडंट ऑकर तेन्ना तो कोण ना म्हणून घातला हांवें तो ना म्हणून घातला. खंय आहलो तें घालपाक जाय काम करपाक डिपार्टमेंटाचे ना तेजी बद्दल त्या इन्सिडंटाक काय रिलेटेड घातले तुवें घातले न्हू सकाळीं गेल्लो ना सकाळी तेन्ना रिलेटेड तुवें काय घातलो भितर रिलेटेड असो जेन्ना ते सकाळी मॉर्निंग जेन्ना ते गेल्ले सायडीर तेन्ना तितलेच हागे ह्या सगळ्या डिस्कशन पयलें कळटा कितें तें. म्हजो एक रिक्वेस्ट, प्लीज हो इश्यू पिटअप जावचे पयलीं आमचे अध्यक्ष बाकीचे इनवॉल्व जावचे पयलीं ताजेर रिवोकेशन करा. आय एम टेलिंग यू दीस वील गो टू अ व्हेरी रॉंग लेवल. हांव सांगता हांव सामकें रस्त्यार व्हरपाचें एज्युकेशन हें अशें दवरचो ना. हें रस्त्यार एज्युकेशन आनी इतिहासान उलोवप उरतलो की सांग्या वयलें हें कितें काम एज्युकेशन. हांव पयलीं सांगता यू टॉक टू देम नाव बिकॉज दीस इज अ कंप्लीट मिस्टेक ऑफ द डिपार्टमेंट. Before I give a statement to media, please clarify it. Please stop this. तांचे रिवोकेशन आयज जावपाक जाय आयज. विजेचो शॉक लागून शेळप्यां दुर्घटना जाल्ली. दुर्घटनेक जबाबदार मानत कांय वीज कर्मचाऱ्यांक खात्यान सस्पेंड केल्ले. पूण हें सस्पेन्शन इतलें बेजबाबदारपणान केल्लें की सोक्या वांगडा वलें जळ्ळें. युवा फॉरवर्डाचे प्रेसिडेंट मॅथ्यू डिकॉस्टान कार्यकारी अभियंतो उदय कुडाळकाराक घडणुकेंतलो सिरियसनस पटोवन दिलो. डिपार्टमेंट कांय निरपराध कर्मचाऱ्यांचेर अन्याय करता हेंवूय नदरेक हाडून दिलें. प्रकरण मोठ्यार पडचे आदीं उपाय काडात अशें सांगतकच त्या 3 कर्मचाऱ्यांचें निलंबन फाटीं घेवपाक लायता अशें एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियरान सांगलें. 5 जेन्ना येयचो जेन्ना मेसेज आयलो ताणें म्हाका येयन कॉल केलो की असो इन्सिडंट जाला आसा विथ एक प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टरचो कॉन्ट्रॅक्ट लेबरान. सो हांव इमिडिएटली सायटीर आयलो. AE आनी अलॉंग विथ द JE आमी तें सायट इन्स्पेक्शन केलें. सो त्या टायमार ते पळयलें जाल्यार तो पोल उप करतना जी आमची नियरबाय जी 11 KV लायन आशिल्ली 12,000 फिडर. सो ते पोल उप करतना तेणें ते 12,000 फिडराचें शटडावन घेवं आनी पोल उप करतना ताका ती लिकेज आयली आनी तो भुरगो तेन्ना एक्सपायर जाला. आनी ताका इमिडिएटली बाकीचे स्टाफ जे 4 जाण तांकां मातशें मायनर इंजुरी जाले ताका तेमी इमिडिएटली मागीर हॉस्पिटलान बी सबमीट केलें, एडमीट केलें. बाकीचे
तीग जाण ते स्टाफ जे तेगेले कॉन्ट्रॅक्टराचे लेबर जे मायनर इंजुरीज जाले तांकां सगळ्यांक डिस्चार्ज जाल्लो आसा. फर्दर इन्वेस्टिगेशन चल्लां ताजें बाय पुलीस डिपार्टमेंट आनी एट प्रेझेंट आमचे चीफ इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ते तीग जाण स्टाफ आसले आमचो जो JE आसा ताका सस्पेंड केल्लो आसा. सो आतां बोवाळ जालो की ते 3 जाण आसात ते खंय तरी निर्दोश आसले, सो तेंचे रिवोक करपाचें डिमांड करतात गोवा फॉरवर्ड. सो तुमी कितें करतले आतां? एक्चुली जेन्ना सायट इन्स्पेक्शन केला पळय तेन्ना JEन ते 3 जाण स्टाफ प्रेझेंट आशिल्ले म्हणून नांवां दिल्लीं. सो आतां जेन्ना आमी स्टाफा कडेन जेन्ना इन्क्वायरी केली आनी जी आमची पणजेच्यान टीम आयली इन्क्वायरी करपाक, तांकां हे स्टाफांनी सारकें क्लॅरिफाय केल्लें आसा की ते मॉर्निंग सेशनाक थिंगा आयिल्ले आनी फर्दर मागीर ते नेक्स्ट कामाक फर्दर दुसऱ्या कामा खातीर ते भायर सरले स्टाफ. सो तांकां रिवोक करतले. सो आतां तेंचे आमी इमिडिएटली ताजे कडच्यान सगळ्या कडच्यान एक्सप्लेनेशन घेता इमिडिएटली आनी ते आयचे आमी पणजे फॉरवर्ड करता बेज ऑन दॅट तांचें रिवोकेशन जाता. 3 जाण इनोसंट स्टाफ हांकां जेन्ना सस्पेंड केले तेन्ना वायट दिसलें, कारण ते आमकां मेवले, म्हाका फोन केलो आनी म्हाका सांगून लागलें की मेशू तुजेर आमकां एक विश्वास आसा. आनी जेन्ना एक विश्वासान लोक फोन करता, कारण खंय तरी लोकांचें एक पोट तें ताका सस्पेंड कर म्हणप हें इजिली आसता, ताजी आख्खी फॅमिली ताजी डिपेंडंट आसता. हें आमी सगळ्यांक जाणून घेवपाक जाय. हांव AEकूय सांगलां, JEकूय सांगलां आनी EEकूय सांगलां आनी ताजो कोण SC आहा ताजे फोनार हांव उलयलां की तांणी तांकां सांगलां एक एक्सप्लेनेशन दी की आपूण आसूं ना म्हणून आमी तें रिवोकेशन करता म्हणून. सो हें जालें म्हणून म्हाका व्हडलो फायदो काय ना, पूण कित्याक त्या भुरग्यांक खंय तरी त्या जॉबाक परत येवचें, तांकां एक न्याय मेळचो ह्या हितूंतल्यान आमी केल्ल्या. तुमी न्यूज चॅनलांनी म्हाका सपोर्ट केला, देखून तुमच्या थ्रू हें लोकां मुखार पावल्लें हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमची ड्युटीच आहा लोकांक जस्टीस दिवपाक. म्हजे चीफ विजय सरदेसाय देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी म्हाका वारंवार फॉलोअप केलें. म्हाका सांगलें मातशें कितें प्रॉब्लम आहा आपल्याक सांग, आपूण तें फॉलोअप करता म्हणून. पूण म्हाका तांकां सांगपाक इतकें हें पडलें ना, कारण खंय तरी आमच्या लेवलार तें हांगा जालें. हांव म्हज्या चिफाक विजय सरदेसायक देव बरें करूं म्हणटा, म्हज्या पक्षाक देव बरें करूं म्हणटा, कारण म्हाका तांणी परमिशन दिलें तो इशू घेवपाक. आनी सांगेकारा पासून जे कितें करपाक जाय तें आमी सदांच करतले. आय वील फॉलो इट अप बाय टुडे इवनिंग व बाय मॅक्स टू मॅक्स टुमॉरो तें सस्पेन्शन रिवोक जावपाक जाय आनी तें जातलें. हीन उतर दिना तुमच्या चॅनलाचेर आनी बायट दिल्ली आहा. आनी हांव तांकां स्टाफाकूय सांगता की तांणी नेटान बरे रितीन काम करचें, कारण ते आयज काम करता म्हणून आमकां लायट मेळटा. आनी लायनमॅन जे आहात, जे आमचे स्टाफ इलेक्ट्रिसिटी स्टाफ जो आसा तो सदांच म्हाका कॉपरेटीव आहा. म्हज्या वॉर्डान रातचे 3-4 ते येवपी, तांकां लागून जरी आमी हांगा बसले एक दीस कांय प्रॉब्लम ना. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी सदांच तांच्या बरोबर आसतले. रवी गेलो, रवी बरोबर फोंड्याचें उदकूय गेलें. फोंडेकार म्हणटात आतां तळ्यान दुर्गापाट वाठारांत 6 म्हयने जावन गेले. उदकान लोकांचे हाल करून सोडल्यात. PWD ऑफिसार मोर्चा व्हरपा बगर लोकांक आतां दुसरो उपाय उरलो ना. CM प्रमोद सावंत जनता दरबार घेता खरो, पूण तेच्या फुड्यात सगळे अधिकारी मानो हालयतात. फाटल्यान परिस्थिती जैसे थे. फोंडेकारांकय त्याचो अनुभव येयला. मुख्यमंत्र्यान सांगतकच तितल्या पुरते संबंदीत ऑफिसर हय गा म्हणटात, पूण उपरांत लोकांकच ह्या ऑफिसरांच्या तोंडाक लागचें पडटा. ह्या गजालींक फोंडेकार वाजेल्यात. आमकां तळ्यान दुर्गापटान 6 म्हयने जाले उदकाचो खूब प्रॉब्लेम. 3-4 फावटी आमी हांगसर येयली, पूण आमकां सांगलें करता, जातलें अशेंच दिता. लास्ट टायम जनता दरबारान डॉक्टर प्रमोद सावंत येयल्लो तेन्ना तेणें त्या अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडलें आनी तांकां सांगलें हेंचें कितें तें पळया म्हणून. त्या दिसा आमकां 3 उदक येयलें, दुसरी 3 ते रातचे पर्यंत आशिल्लें आनी असो प्रेशर येयलो आनी दुसऱ्या दिसा उदक येयलें. पूण आतां उदक येयना. आतां उदक येयलें जाल्यार सगळीं न्हीद ओगडून आपली 3-4 उदक येयलें जाल्यार येयलें, ना जाल्यार उदक येयना. केन्नाच्यान जालो प्रॉब्लेम? 6 म्हयने जाले प्रॉब्लेम तसोच आसा. आनी आमी 2-3 वेळा हांगसर येवनूय गेलीं, पूण आमकां उदकाचो खूब इशू जाता. उदक आमचे बेजीक रिक्वायरमेंट आमकां सगळें उदका वरच करचें पडटा. सरकारी अधिकाऱ्यांची अधिकारिता लोकांनीच एक्सपोज केली. लोक सांगता खंयचो पंप चलता खंयचो चलना तें लोकांक खबर आसा, पूण सरकारी अधिकाऱ्यांक खबरच ना. जबाबदारीन काम केलें ना जाल्यार अशेंच जाता. नवे प्रकल्प येतात, उदक थंय वळयतात, लोकांक त्रास जाता. 2 दिसां भितर उदकाचो प्रश्न जाग्यार पडलो ना जाल्यार फोंडेच्या उदका विभागाचेर व्हडलो मोर्चा हाडटले अशी शिटकावणी लोकांनी दिल्या. तरीकय लोकांक गृहीत धरून ऑफिसर न्हिदून रावतात काय कितें तें दाखोवपाक मिडिया आसाच. कारण सध्या आमी फेस करता सगळ्या वाठारांत वता तें उदकाचो शॉर्टेज. कित्याक जाता हें आमकां कळना. आयज तळ्यान ते तांचे थोड्यांचे दोळे पळयचे म्हणजे जागरणां करून आमी जाम जाले म्हणटा. कित्याक आसा आमी अंडरस्टँड करता बिल्डिंगो वाडटा, पॉप्युलेशन वाडटा, उदकाची कमी जाता, पूण मे म्हयनो पर्यंत समजूं शकताले. मे म्हयनो पर्यंत जेन्ना आमी येताले तेन्ना सांगताले फुडल्या म्हयन्यान येतले, जुनाच्यान येतले. ते आमी अंडरस्टँड केलें. आज जून जुलय सोंपलो
तरी पूण उदकाची परिस्थिती कित्याक काय म्हणल्यार फक्त काणयो हे एस्टिमेट गेल्या म्हणटा गेले जाल्यार आमकां डिटेल दिया आमी हाडटा म्हटले. एस्टिमेट प्रिपेर करपाक हांवें पळयलें एका एरियेन एस्टिमेट प्रिपेर करपाक तांकां 3 म्हयने लागता, अजून करूच ना. दिले जाल्यार गेले जाल्यार आमकां दिया आनी आमी हाडटा. बरं थंय एक बुस्टर पंप आसा तो 3 म्हयने जाले, 3 वर्सां जाली तो बंद आसा. 5 वर्सां जाली बंद. हो ऑपरेशनाक करीत जाल्यार काम चालू जाता तांचें उदक सॉल्व ते मान्य करता ते आयज करता म्हणटा ते. हे तांचे इंजिनियरांकूच खबर ना थंय बुस्टर पंप आहा. आतां तुमीच आशिल्ले थंय ते परिस्थिती पळयल्यार तांकां खबर ना ते हय आसा लोकांक खबर आसा म्हणून आमी ते भोंवले आतां. आमी आतां टॅक्निकल पर्सन जावपाक लागले. आमकां आतां खंय भोंवून आमकां कळटा खंय बुस्टर पंप आहा, खंयची लायन फॉल्ट आहा, खंयची मेन लायन, खंयची वायट लायन हें आमकां कळपाक लागलां आतां. हें कित्याक जाता हे ते काम करता म्हणून आमी फिल्डार सगळे देंवलेले आसा. अवेलेबिलिटी उदकाची अवेलेबिलिटी पळयनासतना कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिता व्हडले बील्डिंग आतां तेजो कितें परिणाम बी जाता काय ना. वॉटर अवेलेबिलिटी पळोवनूच लायसन दिवपा जाय न्ही. वॉटर अवेलेबिलिटी ते म्हणटा ते वॉटर अवेलेबल आसा जाल्यार तो बुस्टर पंप थंय आशिल्लो तो कित्याक बंद आसा. तेन्ना आमी विचारल्यार ते तांकां बुस्टर पंप आसा काय म्हणून ते विचारता. मागीर तांणी फायंड आउट केलें आसा म्हणटा ते आतां रिपेर करता म्हणटा. हें तांचें काम न्ही, हें आमी सांगपाची गरज नाशिल्ली, हें तांणी करपाची गरज आसा. हे ते काम करिना म्हणून लोकांक हो फेस करचो पडटा. सरकार म्हणजे कोण तरी मंत्री हांगा येवन काम करूंक शकना न्ही, ह्या अधिकाऱ्यांनी काम करपाची गरज आसा. चीफ इंजिनियराक हांगा फिल्डार येवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्या कित्याक सकयल्या लेवलचेर काम जायना. लोकांक कितें आसा एक दीस कोणूय समजूंक शकता. आमी मागता अल्टरनेट डेज तरी उदक दिया म्हणून. आमचें सरकार इतलें बरें काम करता, अच्छे दिन आसा सगळ्यांक बरें आसा. हांगा ह्या उदका खातीरूच आमकां इतली वायट अनुभव आयला ह्या लोकांक सगळ्यांक. आतां हे तळ्याचे लोक प्रत्येक दिसा आमकां लोकां बरोबर येवचें पडटा. आयज ह्या एरियेंतले फाल्यां दुसऱ्या एरियेंतले थंय शांतीनगरान. आतां आमी थंय आसतना पयल्या बाजारांतले लोक आयले ते म्हणटा आमकांय उदक ना. प्रत्येक एरियेक उदक ना. खडपाबंदार गेलो खडपाबंदार उदक ना. उदक ना कितें चल्लां डिपार्टमेंट खंय काम करता ऑफिसांत हें आमकां पळोवपा जाय. ना जाल्यार आतां आमी ठरयलां सोमार दीस जशें एका एरियेन तांणी सांगलां आमकां अल्टिमेटम दिला आयतार पर्यंत येतले स्वप्नापात थंय येवना. मंगळारा सोमारा ह्या सगळ्या वाठाराचे सगळे फोंडेकार आमी हांगा येवन बसतले जो पर्यंत उदकाचो विशय सॉल्व जायना. सद्या जो सप्लाय येता पळय तितलो प्रेशर डेवलप जायना. प्रेशर डेवलप जाल्ल्या कारणान टांक्यो भरपा लेट जाता आनी थोडी आडमेळी ती येता की आमकां जर टांकी भरली लेट तितलो डिले इन सप्लाय. एकल्याक दिले दुसऱ्याक त्रास जाता. अशें करून तें हें जाल्ल्या कारणान प्रत्येक जाणां दिसता आपल्या पयलीं वयता तो एक प्रॉब्लेम आसा सॉल्व करता. ते इन डिले इन सप्लाय आनी डिले इन हें उदका डिमांड वाडला निश्चित न्ही. तुमकांच खबर आसा न्ही फोंड्याक कशें डेवलप जालां तें. पयलीं आमचें फोंड्या कितें आशिल्लें आतां फोंड्या कितें जालें. रिपोर्ट नासतना ती कन्स्ट्रक्शन वाडलें कळ्ळें आसा. ही आतां जी घरां आयल्या ती कमीत कमी 3-4 वर्सां पयलीं कन्स्ट्रक्शन लायसनां दिल्लीं आसतलीं. तेन्ना उदकूच अशें एम्पल आसतालें म्हणून दिलें आसतलें. आतां कितें जालां एट प्रेझेंट कितें एट प्रेझेंट डिमांड वाडलो आसता. आतां आमी जेन्ना मागतले तेन्ना आमी रिस्ट्रिक्टेड सांगतले. आमी 100% दिता म्हणून सांगूच शकना. कितली टाकयो किंवा आमी एक लोकां कडेन कितें प्रत्येक जाणा कडेन जर आपल्या ग्रावंड लेवलाचेर जर संप आसत जाल्यार सगळ्यांत बरें. ते केन्नाय जर उदक ना कितेंय ना एटलिस्ट ताका दुसरे कडल्यान हाडून घालपाक मेळटा. आतां फोंड्यान कितल्यो स्टोरेज टाकयो आसा? आमचे कडेन जवळ जवळ सेंट मॅरी टाकी एक, फॉरेस्टा कडेन 2 टाकयो 3 टाकयो. मागीर आमगेले काशीमठ टाकी आसा, शांतीनगर टाकी आसा. ह्यो सगळ्यो टाकयो आनी गरज आसा टाकयांची. जर टाकी वाडली न्ही एक प्रपोजल आयिल्लें आसा आमचे कडेन. म्युन्सिपाल्टीन आमकां प्रपोजल दिलां आनी म्युन्सिपाल्टीन कितें जालां आपली जमीन आसा तेन्ना तुमी थंय हें करप कितें तुमकां जाय टाकी बांदा म्हणून. आज कावन्सिलर न्ही आनी ठराव घालून धाडले तांचे. सद्या तांकां थंय एक ओल्ड पंप आसा आमचो बुस्टर पंप. उदक पावना म्हणून 3-4 वर्सां पयलीं हालीं उदक पावतालें म्हणटा मान्य आशिल्लें. तो तरी रेग्युलर म्हणजे तो परत आतां मॅकॅनिका आपयला हांवें चालू करतलो तो पळयतले कितें आसा तो आनी तो हें करून दवरतलो. परत सोमारा दिवपा लोकांक आमी कशें सोडपाना. जाता ती कर आमी उदक पावोवपाक तयारी करता. 6 म्हयन्या उपरांत गोंयची विधानसभा वेंचणूक जावपाची आसा.
वेंचणूक आयोग ते तयारेक लागला. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्याक 1095 नवे EVM आनी 200 VVPAT पावल्यात. भारतीय वेंचणूक आयोगान वेंचणुकेचे पूर्व तयारेचो एक भाग म्हण दक्षिण गोंय जिल्लो वेंचणूक कार्यालयाक 1095 मतपत्रिका युनिट म्हटल्यार BU, 1100 नियंत्रण युनिट म्हटल्यार CU आणि 200 VVPAT म्हटल्यार BL मेक दिल्यात. दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकारी आणि जिल्लो वेंचणूक अधिकाऱ्याच्या कार्यालयाचे सुचोवणे प्रमाण 30 जुलयाक BL कारखान्यांतल्यान ही यंत्रणा दक्षिण गोंय आणि कुशावती जिल्ह्यात पावली. मडगांवच्या माथानी साल्डणा प्रशासकीय संकुलात ही मशिनरी व्यवस्थित दवरल्या. बेंगलोरच्यान 1095 BU, 1100 कंट्रोल युनिट आणि 200 VVPAT येयला. सो ते आतां आमी आमचे वेअर हावजान घालता. कलेक्टरेटां आसा ती. आमचे FLC शेड्यूल्ड आसा ह्या फुडल्या म्हयन्यान. तांच्यान FLC चालू जावन तो प्रोसिजर्स आहे स्टार्ट करता. शॉर्टेज असले तुमकां? ना, शॉर्टेज अशी आसना. सो एवरी टायम आमचे बेस्ड ऑन रिक्वायरमेंट, बेस्ड ऑन डिफेक्टीव मशीन समज असले आमी तांकां बेंगलोर धाडटा. जी शॉर्टेज आसा ती आमकां एवरी टायम बिफोर इलेक्शन मागची पडटा. दॅट कम्स फॉर नॉर्थ गोवा एज वेल एज सावथ गोवा. सो दॅट मशीन घालता. ही सगळी साऊथ गोवा खातीर? दीज आर फॉर सावथ गोवा एंड कुशावती. आतां आमची हेंची चॅकींग जातली जाल्यारूच आमी आनी मशीन धाडटले. चडशे वी गीव द रिक्वायरमेंट. सो दॅट इज नॉर्मली आनी कांय गरज पडली. आता फुल चेकिंग जातलें? हय, दॅट इज इट. फर्स्ट लेवल चेकिंग आमची चालू जातली ह्या फुडल्या 17 तारीख स्टार्ट मडगांव शारांतल्या सुप्रीम सिटी सेंटराच्या क्लाउड किचनात शुक्रारा उजो लागलो. क्लाउड किचन बेकायदेशीर आसा अशें शॉप ओनरान म्हटलां. अजापाची गजाल म्हटल्यार 4थ्या माळये वयल्या किचनाक उजो लागलो हे बिल्डिंगेंतल्या लोकांक खबरूच नासलें. फायर फायटरांनी सांगलें हो उजो 4थ्या माळयेर अन्न प्रक्रिया करपाच्या किचनाक लागलो. खावपाची वस्तू आनी कड्डणय जळ्ळें. सांज वेळार 3:45 सुमार हो उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागला आसूं येता अशें फायर ऑफिसरांनी सांगलें. ही इमारत वेवसायीक आशिल्ल्यान फायर हिडन सिस्टमीचो वापर करपाक जाय आसलो. वेळारच पावले म्हणून व्हडलेंशें लुकसाण जालें ना, फायर ऑफिसरांनी सांगलें. 3:45 आमकां कॉल येयल्ली. आमकां एड्रेस कुंडी पेट्रोल पंपाक दिला, शॉपाक म्हणून. सो शॉपा म्हाका शॉपाक म्हणून दिला. हे सुप्रीम सिटी सेंटर हो उजो लागला. तो स्मोक भायर सरतालो तो 4th फ्लोर हे सुप्रीम सिटी सेंटराचे. आनी तेंचे फूड प्रोसेसींग आनी हे गेले सामान हेजे विकपाचें ग्रोसरी तेजे हें आसतालें. एक्चुली ही कमर्शियल बिल्डींग नॉट रेजिडेन्शियल. हांवें पयलीं म्हणल्यार रेजिडेन्शियल म्हणून कित्याक ऑफिसूय हांगा ते रेजिडेन्शियल लागना, रावल्यार रेजिडेन्शियल लागता. सो हेका फूल हायडन सिस्टम आहा फायराचो. जेन्ना उज पेटलो ऑपरेट करपाचो आनी एक्सटिंग्विशर आहा आनी तेणी ऑपरेट करपाचो फायर ब्रिगेड पयली. ओके, आमकां दवरपाक तो स्प्रेड जायना जावपाक हें पयलें मेन आसता. हां, इमिजिएटली तेंचो लोकांक अलर्टूय करूंक जाय. कोण भायर सरलो ना उज लागला म्हणल्यार. हां, कोणा अलर्ट जाला कितें तेणें हेंय मारलो ना, मॅन्युअल कॉल पॉयंटूय हें केलें एक्टिवेट केलें ना. सो तो उज लागला तरी आसतना किचना लागलो. तो किचन तेंचें इलेक्ट्रीक हें आसलेलें तेंच जळलां. आनी तें बंद जाल्लें. एक्चुली शॉप बंद वयर तें बंद जाल्लेलें तेंचें, ओपन आसूंक ना. सो तेणी कोणें सांगलां ताका आनी ते प्रमाणे तो आयलो आनी आमकां कॉल दिलें. सो आमकां ते कॉला प्रमाणे आमी आयले, कुंडी पेटोवन चोयले हायरस बिल्डींग. ओके, आनी हायडन सिस्टम तेंचो आहा. तो आजून आमकां पंप आहा तो ऑपरेट करूंक जावंक ना. आतां आमी सोदता तो हायडन पंप खंयच्यान तें घायला तें आमकां कळोंक ना. तो इम्पॉर्टंट आसता. हय हय, तो इम्पॉर्टंट आसता. आतां चॅक करूंक जाय NOC तेणें रिन्यू केल्या ना. LPG गॅस कनेक्शन तें गॅस टँक आसतलें. LPG गॅस टँक आसा तितूंतल्यान ती रिले जाता. वयर ते बेश्टे वचून तितूंतल्यान रिले जावन तेका आसता. पण सगळो वयर गॅस दवरिना चडशी. आनी उजो लागल्यार चड ते इलेक्ट्रीक वायरींग आहा ताका पेटलो आहा. लायटी तो ओवर इलेक्ट्रीक शॉर्ट. एक्चुअल कॉज कितें आहा ते ओवर शॉर्ट सर्कीट जावपाक शकता. ते बंद आशिल्लें. लॉस कितले लॉस तुका अजून एस्टिमेट करूंक ना. व्हडलेशें तेंचें लॉस जावंक ना. म्हणजे ओन्ली फॉर ब्लॅक आवट जाला. तो स्मोक जाता, कार्बन सगळें कार्बन ब्लॅक आवट कार्बन सगळें स्प्रेड जाल्लो आहा. आनी ताका वचप तेणी वेंटिलेशन करूंक ना. आमी वचून तेणी आमकां आवडलें. तेणी वचून इमिजिएटली ते वेंटिलेशन कितें ते हाडटा फूड प्रोसेसींग ती ऑनलायन कितें सप्लाय करता ते. क्लाउड किचन बेकायदेशीरपणान चलता. 3 ते 4 हजार लोकांची जेवणां हांगा तयार जातात.
हे बिल्डिंगेत अशें आस्थापन चलो नजो सवे माळयेर ऑफिस आसलेल्या एका शॉप ओनरान सांगलें. These are factories which are operating. This is not a hotel. Cloud kitchen on first and fourth floor which are operating. This is cloud kitchen. These are cloud kitchen which serve more than 2,000 3,000 people over a weekend. 3,000 4,000 लोकांक तुम जेवण सपोज करून दिता over a weekend. कितले जातले लोकांक? फॅक्टरी चलयत तूं कोणे दिला परमिशन? सोसायटी कडल्यान सुद्दां तांचे कडेन परमिशन ना. सोसायटी नासतो ते सोसायटी सोसायटी आतां केल्या चेअरमॅन कोण आतां केल्या सोसायटी मेंटेनन्स सोसायटी आसा आतां केल्या. आय रन एन ऑफिस ऑन द 6th फ्लोर. म्हगेले भुरगे आज रातचे ते काम करताले. 6 गर्ल्स वर देर 4 बॉयज वर देर. तांकां वास आयलो म्हणून हांव चार्टर्ड अकाउंटंट. आमी अशी ऑफिसान नासले तांकां कळ्ळें पयलीं हांवें ताका फोन केलो तुमी म्हणलें पयलीं भायर सरा. पयलीं भायर सरपाक काम सेफ्टी पयलीं वापस सेफ जावपा पयलीं भितूर गेल्यार आतां हॉस्पिटल स्मोक गेल्यार भायर सरप आमकां डिफिकल्टी जातले तेन्ना रेस्क्यू करपा जावपाक फक्त भायरच बिल्डींग. गांधी मार्केटा भायर सोपणां आनी रस्त्या कुशीक बसतल्या बेकायदो विक्रेत्यांक थंयच्यान काडले ना जाल्यार गांधी मार्केट बंद उडयतलो. सोपण आनी रस्त्या कुशीक बसून बेकायदेशीरपणान धंदो करतल्यांक थंयच्यान काडपाक बाबून पालिकेक 8 दिसांचो अल्टिमेटम दिला. भायल्या सोप्याचे पयशे कोणाच्या बॉल्सांत वयता ते बेगीनूच सांगतलो बाबून उमळशीक ताणल्या. हे मार्केट आम्ही मेहनतीन तयार केला आणि मेहनतीन त्याच्या भितर लोक पोट भरतात आणि आमच्या पोटार समज पांय दवरीत जाल्यार आमी सोडचे ना. हे आमी सारकी तुमगे उमेदीत सांगतात आज आणि हेच तुमकां हांव सांगता तुमी रावात हुशार कारण ही फुटपाथ तुमची तुमकां चलपाची लोकांक चलपाची हांकां बसोवपाक बेश्टे इलिगली बसून पयशे उबारपाचे. हो सोपेकार आयला तो पयशे करपाक आनी ताका कोण हेल्प करता आनी कोणा बॉल्सान वयता पयशे हे हांव थोड्या दिसान तुमकां सांगतलो. बाबू म्हणटा सोपणांचेर आनी रस्ते कुशीक बसतल्या विक्रेत्यांक लागून मार्केटांतल्या अधिकृत व्यापाऱ्यांचे गिरायकांचेर परिणाम जाता. मार्केटा भायर बसून वेवसाय करपाक लागले जाल्यार मागीर भितर अधिकृतपणान व्यापार करतल्यांची किंमत ती कितें उरली. भितर सुवात दिल्ल्या व्यापाऱ्यांनी भाडे फारीक करत रावप गिरायकांक भायर बसतल्या विक्रेत्यांनी फारोवप हेका कितें अर्थ उरलो हें साप्प चुकीचें. देखून पालिकेन 8 दिसां भितर भायर बसतल्या विक्रेत्यांचेर कारवाय करची नाजाल्यार विक्रेत्यांकच घेवन आपूण आंदोलन करतलो अशी शिटकावणी बाबू आजगांवकरान दिल्या. आमी ऑलरेडी डिसिजन आज घेतलेलें आहा की ह्या फुटपाथाचेर बसून आमच्या मार्केटाची वाट लायली. हे मार्केट सेटल जाल्ल्या वेंडर्स रस्त्या वयले वेंडर्स काडून हांगा सेटल केल्ल्या आणि गोंयचो लोक आमचो येवन शेत आमचे आपलें पिकयता आनी भाजी हांगा हाडटा. आज हें मार्केट डावन जालां. हें डावन जालां हेजें कारण एकच की लोकांक काडून फुटपाथाचेर बसयल्या लोक भायले भायर घेवन चल्ले. आमचें हें मार्केट आसलेलें तें कपडो सवाय भाजी सवाय आनी डेली वेजीस धंदो सारको ह्या रितीचो धंदा तेंच्यांनी वाट लायल्या. ही म्युन्सिपालिटी हाका जबाबदार आनी हांगाचो MLA जबाबदार म्हणून MLAन हेजेर इंट्रस्ट घालपाक जाय सारको आनी ताणें पळोवपाक जाय की हें फुटपाथ म्हणटा ते बंद. ह्या फुटपाथ म्हणटा ते आज जाल्या स्टार्ट ती खाली ते सोपेकारांक जोडपाक आनी म्हाजे हेजे भितर हें आहा की ही फुटपाथा भितरल्यान जे पयशे घेतात ते पयशे वयतात कोणाक आनी हे 8 दिसान हांव क्लियर करतलो कोणाच्या बॉल्सांक. आणि तुमचे समज काडना जाल्यार मागीर मुखार तुमचे स्टेप कितें 8 आसतले? दिसान मार्केट बंद समज हे जायना इलेक्शन आजच्यान फाल्यांच्यान इलेक्शन जावपाक. ह्या बोवाळांत बाबू राजकारणाचेरय उलयलो. बाबूच्या कोतान तो अजून BJPत आसा पूण BJPन तिकेट न्हयकारलीच जाल्यार खंय तो स्वतंत्रपणान वेंचणूक लढयतलो. आयकात बाबूक. नंबर 1 आसा आमी कामाचेर आमकां कामाचे जे आमचे देव आसात मतदारसंघ म्हणजे आमचो देव ते आमचे डिसिजन घेतले आनी तेंच्यांनी ऑलरेडी डिसिजन घेतला की बाबू फुडें आहा. खूब जण लागले काम करपाक कितले आसूं कितले येवं उत्तम आयला ते ना हांव अपक्ष वयतलो. हांव आजू पासून BJP लास्ट पण रावतलो समज ना आनी हांव अपक्ष वयतलो. पूण असले ते मडगांवसान मांद्रा जाका सेवक म्हणून निवडून दिलो तो जालो ब्रोकर. बऱ्या सेवकाक संद दियात. ब्रोकराक घरा बसयात. मांद्रेकारांक ब्रोकर नाका सेवक जाय. नेमणुकेपणान लोकांची भावना वळखून लोकांक जाय तसोच लोकसेवक दितले काँग्रेसी अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान सांगलें. मोर्जेचो आदलो ZP मेंबर सतीश शेटगांवकर काँग्रेसीत गेलो.
मांद्र्या एक खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडत गोंय प्रदेश काँग्रेसीन सतीश शेटगांवकाराक रितसर काँग्रेसींत येवकार दिलो. येवकार सुवाळ्याक हळदणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा, गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकार, ॲडव्होकेट प्रतीक्षा खलप, गुरुदास नाटेकार, बाबी बागकार आनी काँग्रेसीचे हेर फुडारी हजर आसले. भाजपान ब्रोकर दिले, लोकांक ब्रोकर नाका, बरें काम करपी लोकसेवक जाय, गिरीश चोडणकारान सांगलें. 3 गॅस सिलिंडर दितले अशें सांगून आयज मेरेन लोकांक बीजेपीन गॅसीर दवरल्यात अशी टिका कार्लोस फेरेरान केली. कसले गेले जमनी विकल्यो, सेल्फ डेव्हलपमेंट केलो, ताका तुम्ही सेवक म्हणून निवडून दिल्लो, तो जालो एक ब्रोकर. आनी ब्रोकर कोणाची जमीन, तुमची जमीन. मुख्यमंत्री थंय 2 जाण जोडी नंबर 1 बसलेले आसात, ते कोणाची जमीन आनी कितें पळयत आसतात. आनी त्या जोडी नंबर 1 एक ब्रोकर मेळ्ळो मांद्र्यान. जोडी नंबर कोण? एक विश्वजीत राणे आनी दुसरो CM प्रमोद सावंत. तेंची जोडी नंबर 1 म्हणटा ताका आमी. गोंयांत कितें काम केलें तेणी? कितें मेळटा तितलें विकपाचें. जॉब कशें विकला तें तुमी पळयलें आसतलें न्ही. जॉबा खातीर कशे पयशे घेवन जे भुरगे 10वी आनी 12वेक 50% मार्क घेवन पास जातात, ते प्रमोद सावंताच्या एग्जामी कितले मार्क पडटा तांकां? 98, 99, 100तले 100. हांगा भुरगीं आसात, तांकां एग्जाम कितले कश्ट करून सुद्दां तांकां 60-70 मार्क घेवपाक त्रास पडटात. पूण प्रमोद सावंताले आनी हांचे सगळे जे भुरगे आसात जांकां जॉब मेळटा तांकां 100तले 100 मार्क मेळटात. पेपर ते बरयता, ते पेपर ब्लँक धाडटात, नाजाल्यार तो पेपर लीक जसो जाता त्या भुरग्यां कडेन पेपर पयलींच पावता आनी ते पयलींच पेपर बरोवन व्हरतात. ह्यो गजाली चलतात आनी जे कितें दिसता ते विकतात गोंयांत. तेणी जमीन विकपाक कॉमेस केल्लें आसा, गोंय विकपाक कॉमेस केल्लें आसा आनी गोंय कोण सांबाळपाक वयता तांकां ते मारतात. गेले ते पावटी सांगलेले कशें करून हल्लो केला आनी कशें करून मारले ते. आनी अशें करून जो तुमचो आमदार आशिल्लो, तुमचो सेवक आशिल्लो, तो आपले तुमकां सगळ्यांक विसरलो आनी तो दुसऱ्याच मार्गार पावलो. येते ते पावटी तुमी चिंतून वोटींग करपाक जाय आनी तुमी एक तुमचो सेवक निवडून हाडपाक जाय. आमचे सभार कॅन्डिडेट आसा, कितलेशेच कॅन्डिडेट आसा. तुमचे कडेन प्रत्येका कडेन विचारतले कोण असो बरो सेवक जावपाक शकता तुमचो, जो इलेक्शन जातकर तुमचो ब्रोकर जावपाना. तुमचे राज्य करपाची एक दीस सुद्धा ताका रावपाचो अधिकार ना. ताणें ताबडतोब राजिनामा दिवचो आनी तो जर राजिनामा दिना जाल्यार गव्हर्नरान ताका सॅक करचो. तो फेल जाल्लो आसा, कंप्लीट फेल जाल्लो आसा. हे कडची आमची जमीन विकून काबार करतात, जॉब विकून तुम्ही भुरग्यांक लाचार करतात आनी उरलेल्यान ड्रग्स दिवन तेंची फॅमिली काबार करतात. तुमकां लोक कदापी माफ करचे ना. असली वायट परिस्थितीन तुमी आयज गोंयांत काडिल्ले आसा. सतीश शेटगांवकर जेणे आपली लिडरशीप वेळा प्रूव केल्ली आसा. म्हाजे बरोबर ताणें पयलीं यूथ काँग्रेसीक, जेन्ना हांव यूथ काँग्रेसचो अध्यक्ष आशिल्लो त्या टायमार ताणें तो मांद्रेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हणून म्हाजे बरोबर ताणें त्या टायमारूय काम केलां. ZP म्हणून ताणें काम करून कसो फंड हाडप आनी तो कसो यूज करप आपल्या मतदारसंघाक, आपल्या लोकां खातीर, हेंय ताणें हाजे पयलीं दाखोवन दिल्लें आसा. एक फायटींग स्पिरीट आसा ताका आनीक एक वेगळें नेतृत्व ताणें मांद्रे मतदारसंघाक वेगळ्या वेगळ्या पदांचेर काम करून दिल्लें आसा. प्रायस कितली जाला आयज तेल आमी यूज करतात ते प्रायस कितली जाला आनी आयज सिलिंडर आमकां प्रॉमिस केल्ले 3 सिलिंडर मेळटले म्हणून. तुमकां कोणाक 3 सिलिंडर फुकट मेळ्ळा? होय ना? होय
आणि सिलेंडर आयज हांवें आयकला की तूं बुकींग करून गेले जाल्यार सिलेंडराची गॅस सिलेंडर तुका 25 दिसां उपरांत करूंक पडटा. तुका एक OTP येता, मागीर तुका 25 दीस कापां जाता तेन्ना सांगता कॅन्सल जालें म्हणून आनीक परत बुकींग करूंक पडटा. म्हणल्यार हे ब्लॅकान सिलेंडर विकूं सोदता म्हणल्यार घराक त्रास जाता. तेल इतलें म्हारग जाला आनी आतां तुमी जाणा आमी ल्हान आसतना म्हाका उगडास आहा शिगडी यूज करताले आनी तुमी जाणा भुसो सॉडास्ट तेजे पासून शिगडी आसताले. आयज तेवूय आसात. सगल्यांक बंद कर म्हणला, गॅस दित म्हणला आनी आमी गॅसीरूच दवरला. देखून हो तो टायम आमचे महिलाचे बायलेचे एड्युकेशन आहा तेन्ना, शिक्षण आहा तेन्ना आमचे बायल्यो सामके स्मार्ट आसतात आनी स्मार्ट आहात तेन्ना आमचे बायल्यो वयर चडटात. अंधेरी रातों में सुनसान राहों पर बंद पडलेली पुलीस व्हॅन शेवटाक शुक्रारा व्हेली. वाळपय होंडा मार्गार रस्त्या कुशीक 20 दीस तशीच ही व्हॅन सोडून दिल्ली. प्रायम टीव्हीची स्टोरी पळयल्या उपरांत पुलिसांनी गाडयेत जीव घातलो आणि व्हेली एकदाची. पळयात दिनेश करपेचो फॉलोअप. नमस्कार. 2 दिसां पयलीं आमी एक एक्सक्लुझिव्ह स्टोरी केली. ह्याच जाग्यार रावन हांवें PTC बी मारलेली. हेज्या फाटल्यान IRBची गाडी तुमी पळयतात हांगासर IRBची गाडी आसलेली. जेन्ना आमी स्टोरी ऑन एअर केली, ऑन एअर केल्या उपरांत डिपार्टमेंटाक खंय तरी जाग येयली. डिपार्टमेंटाचे दोळे उगडले आनी हांगासरली गाडी जी आसा ती व्हेली. त्या गाडयेक बॅटरी आसली, न्यू ब्रँड टायरूय हाडलेले. म्हाका जर दिसता 70 चोर कितलेशेच आसात. फाटल्या दिसांनी टायर आणि बॅटरी पेट्रोल चोरपाचे प्रकार खूब वाडलेले. त्या चोराक धरलोय बी पुलिसांनी आनी बॅटरी रिकवरी करून थोड्यांक परत दिल्यो बीन. म्हाका दिसता चोरा लागीं स्मार्टफोन ना अशें दिसता. आसा जाल्यार तेंचे कडेन गोंयचे चॅनल जी आसा तेजे ॲप ना अशें दिसता. ते फॉलो करिना अशें दिसतात. आसलेले जाल्यार हे टायर आनी बॅटरी उरची नासली, रातचीच गायब जाता आसली. ह्या डिपार्टमेंटाचो टायम बरो आसलेलो. बॅटरी, बस आनी टायर सेफ आहा आनी ती गाडी आयज रस्त्यार धांवली. आयज तुमकां दाखयता ह्या माध्यमांच्यान. नंबर प्लेट जी आसा ती मात्र तेंच्यांनी आसा तशीच आहा, ती मात्र सारकी करूं ना. ती केन्ना करतले ते मागीर पळोवया. हांगासून रेडे घाटीर हांगासर 1 किलोमिटर हांगासर गणेश मंदिर आहा. त्या गणपतीनूच ही गाडी राखली अशी दिसता आणि ह्या डिपार्टमेंटाची लजूय लागली अशी दिसता. नाजाल्यार कितें पळयता हाडले हे चोरांच्या फाटल्यानूच भोंवता हाडले सोदपाक. आपली बॅटरी गाडयेची ना जाली म्हणून बाकीचे कामां थंयसरूच सोडटा आसले आनी आपली बॅटरी सोदपाचो यत्न करता आसले. धन्यवाद. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.